आमी हांगासरले वाड्या वयले सगळे एक जावन जे वोटर आसा हांगा प्रॉपर हांगा रावपी नियर न्यू वॉटर टँक आमी हो विलियम मास्कारेन म्हणटा तेजो पोस्टर डिस्प्ले केला. कारण तो निवडून येवन आमी जाका ताका वोट करून हांगा विनींग केल्लो तो आयज पर्यंत ह्या वाड्यार येवंक ना आनी कसलेंच कामूय करिना. दुसरें म्हटल्यार फोन केल्यारूय तो घेयना. आनी एक सांगपाचें जाल्यार दारान गेल्यार तेजो बापूय सांगता की तो ना म्हणून. हरशीं तो भितरूच आसता. 2-2 वरां रावल्यार सुद्दां तो मेळना. कसलेंच तो काम आयज पर्यंत तेणें आमच्या वाड्यार हे कसलेंच काम करूना. आनी समज नेस्लेन सुद्दां एक कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करपाक जाय जाल्यार अशें कळ्ळां की कोण कोण सांगता तो पयशे मागता म्हणून. तेन्ना आमी सगळे गांवचे रिक्वेस्ट करता की तेणें ह्या पंच मेंबरांच्यान पंचायतींच्यान रिजायन करची म्हणून. The voice for Coin.